बीजेपीचे वर्कर म्हणतात जय श्रीराम म्हणून एक मूळ गोंयकार रामाक हांगा धडायतात। हे बीजेपीचे राम राज्य गोंयांत दिश्टी पडटाले। हे आमी सगळे चड करून बारीक समाज, चड करून मूळ गोंयकार एसटी कम्युनिटीच्या लोकांनी हे तकलेन धरूंक जाय। तुमचे गुस्तार ते जिखून येतात आणि तुमच्या मतीन जे कोण सत्या खातीर उलयतात तांकां रस्त्यार धडायतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात। हे एसटी समाजाच्या तोंडाचेर शेण लायिल्ले बीजेपीची ही दादागिरी आणि हे गुंडा राज्य जे चल्लां हे कंप्लीट पॉलिटिकल प्रोटेक्शना खातीरूच चल्लां। ना जाल्यार तो मनीस एकूच मनीस ताका 3दा धमकायता आणि तोच येवन ताका सारखे खुलेआम म्हळ्यार प्राणघातक हल्लो जाता दिसा देवळ्याक कॅपिटल सिटीन। आणि सरकार कितें म्हणटा, बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ना ते व्हिडिओ काडूंक जायना। काल तुम्ही पळयलें तें खंय तरी त्या फंक्शनाक ताका प्रश्न कोण विचारतात, तो म्हणटा ना ते व्हिडिओ अशें काडूंक जायना। अरे व्हिडिओ काडपाचें खंय उरलें? सगळे गोंयकार, गोंयांत आशिल्ले गोंयकार, गोंयचे भायले आशिल्ले गोंयकार, हांकां सगळ्यांक मनाक कितें तरी जालां, हें कितें चल्लां काय म्हणून। हें जें जंगल राज्य बिहारान 1919 दिसतालें ते 2025 गोंयांत दिसूंक लागलां। म्हळ्यार आमी गोंय खंय पावला ते पळया तुमी। आणि ह्या स्थितीन पावोवपाक फक्त प्रमोद सावंताचो हो डबल इंजिन सरकार कारणीभूत आहा। हाका बेगिनल्या बेगीन उडोवंक जाय, पूण उडयतलो कसो? इतले लोक येवन सरकार पडना। गोंयांत एक प्रॉब्लेम आहा म्हणटा तो एक बाय स्टँडर इफेक्ट म्हणून। बाय स्टँडर इफेक्ट म्हळ्यार कितें? हांव कांय करचो ना, तो करतलो, हांव ताजे बरोबर आहा, म्हाका कित्याक लागता तो करतलो, आमी ताजे बरोबर आसा पूण आमी कांय करचें ना। हे जो प्रॉब्लेम गोंयकारां भितर जो आयला तातूंत गोंयकाराक हांगा मुळांतल्यान नाच करतले, कित्याक सगळे गोंयकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक सोदनात, दुसरो करतलो म्हण रावतात। दुसरो करूंक शकना, हे तुमचेर आयिल्लें आहा। हे आज जर रामा फाल्यां तुमी, आणि रामाक जर राम राज्यात जय श्री राम म्हणटा ते लोक जर राम राज्य आसता म्हणटा थंय रामाक जर असो मारूंक शकता जाल्यार तुज्या आनी म्हजें खंय कोत आहा हे तुमी चिंता मरे पयलीं। सो हाजे खातीर म्हाका दिसता एक म्हणल्यार रामाची जी आज परिस्थिती आसा ताका पुलीस प्रोटेक्शन मेळूंक जाय। हे गुंड आहा तांकां NSA लागूंक जाय, कित्याक नॅशनल सिक्युरिटी एक्ट रवी नायकान लायिल्लो। हांव ते टायमार ओपोज करतालो की NSA वगीच लावंक जायना म्हणून, पूण म्हाका दिसता आज गोंयांत जी गुंडागिरी जाल्या आनी पॉलिटिकल प्रोटेक्शनान गुंडागिरी जी चलता ही बंद करपा खातीर एक टास्क फोर्स पुलिसान करूंक जाय आनी बेगिनतल्या बेगीन NSA ह्या लोकांचेर लावंक जाय। इतलेंच न्ही, जो कोण रिस्पॉन्सिबल आहा, जो कोण मास्टर माइंड आहा तो फोनाचेर ताका ताणी मेसेज दिल्या 100% दिले आसतले आमी काम केलें आहा म्हणून। तो कोण? तो जे मनसर मेळना ते मनसर गोंय सगळ्या कडेन पॅरलायज करचें। खंय वता थंय लोकांक त्रास जाल्यार कोता येता, त्रास लोकांक जर जायना जाल्यार लोकांक कळचें ना की आज गोंयचें राजकारण खंयचे थरार पावला तें। आनी हें करपा खातीर म्हाका दिसता आमी गोंय बंद करूंकूच जाय, गोंय बंद जावंकूच जाय। जो खरो कास्ताचो गोंयकार आसा ताणें आपल्यान व्हॉलंटरी आपले धंदो बिंदो सगळो एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट आपल्यान पयस रावंक जाय, मिडियान रावंक जाय, सगळ्यांनी रावंक जाय, कळपाक जाय सगळ्यांक की बाबा आमी गोंयकार पयले आनी हे गोंयांत आमकां सोबना आनी हे गोंयची परिस्थिती आमीच हाडिल्ली आहा। आनी ही गुंडागिरी जी जाता ही पॉलिटिकल बॅक्ड गुंडागिरी आसा, सगळ्या कडेन पॉलिटिक्स आहा। DG सांगता ते आयकून काय फायदो ना, ते उगीच सांगतात। हे जे धरल्या तांकां धरूंक ना, हांकां सरेंडर केल्या, हांचो ते कॉल रिकॉर्ड्स काडले पुलिसाचे तुमकां कळटले, हांकां कोणाकूच धरूंक ना। धरल्या खंयचे ते गँग वॉर म्हणटा ते फातोर्डा जाल्ले पळय रस्त्यार ते लोक अजून मेळूंक ना आमकां। हे कशें मेळ्ळे तुमकां रोखडे? कित्याक हांकां सांगलें यो जमा जाया म्हणून, हांकां जमा केल्ले आहा। हे हांचेच पयर गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचें इलेक्शन जालें, थंय बाउन्सर हाडले। कोणाचे बाउन्सर? BJP युवा मोर्चाचे लिडर ते बाउन्सर हाडले थंय। आज बाउन्सराचो धंदो, हांचे युवा मोर्चाचे लोक बाउन्सर जाल्ले आहा। बाउन्सरांक हे पॉलिटिकल पोजिशनां दितात। ही BJPची परिस्थिती आज पाविल्ली आहा आनी ही BJP म्हणटा ती कळंक गोंयच्या नांवाक। आनी BJP कारभार करतना आमी पयलीं न्याय दिवपाक जाय रामा सारक्याक, आनी रामा सारक्याक जर न्याय मेळटलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे भितर एकवट जाय, खूब
खूप ऍक्टिव्हिस्ट आहात ते म्हणटले बाबा तांचे भितर कितें वयर सकल आसूंक शकता पूण खरे गोंयकार खरे कास्ताचे आमी गोंयकार म्हणून आमी केन्ना दाखयतले जेन्ना हांकां दिमी मारूंक लावंक जाय हें जे गोंय जे परिस्थितीन तांणी हाडला ते तांकां भोगपाक जाय तांकां पुण्याव भोगोस म्हणूंक जायना आमी आनी तांणी एक एसटी कम्युनिटीचो जो मनीस सत्या खातीर उलयता राम राज्य म्हणटा तें कितें आशिल्लें सत्या खातीर आशिल्लें सत्या खातीर उलय म्हणून जय श्री राम म्हणटाले आमी अशें रामाक जर अशे भशेन मारतात जाल्यार हें राम राज्य न्ही हें कसलें राज्य तें म्हाका खबर ना पूण म्हाका एक खबर आहा हें गुंडा राज्य आनी हें गुंडा राज्य ना नपश्चात करपा खातीर गोंयकारांनी तो करतलो म्हणून रावंक जायना गोंयकारांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवंक जाय हो बाय स्टँडर्ड इफेक्ट म्हणून तो चलचो ना आनी सगळ्यांनी एकवटान आमचो प्रोटेस्ट दाखोवंक जाय रामाचे फॅमिलीक बॅक करूंक जाय आनी असले गुंडांक नाच करूंक जाय गोंयचे हें करपाक सगळ्या भितर एकवट जाय हो एकवट आयच्यान सुरवात जातलो अशें हांव देवा कडेन मागता म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून बरें